नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. राज्यात उष्णताय आसून लेगीत मतदार मतदाना खातीर घरांतल्यान भायर सरले. हे वेंचणुकेंत काँग्रेस पक्ष उदरगती विशीं कांयच उलयना. तांणी फकत धर्माच्या जातीच्या नांवान समाजात फूट घालपाचो यत्न केलो. भाजपाचेर आनी म्हजेर फटीचे आरोप केले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळें. ते काल पणजेंत पत्रकार परिशदेंत उलयताले. ह्या वेळार प्रदेशाध्यक्ष तशेंच राज्यसभा खासदार सदानंद तानावडे आनी उत्तर गोंयचे उमेदवार श्रीपाद नायक हाजीर आशिल्ले. एसटी वा ओबीसी समाजांतल्या दोगांक फुडें करून पुराय समाज भाजपा आड आसा अशें दाखोवपाचो यत्न केलो. आतां मतदार विशेश करून नवे मतदार हुशार जाल्यात. तांणी काँग्रेसीच्या फुटीचें राजकारण स्विकारूंक ना अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळें. हे वेंचणुके उपरांत काँग्रेस पक्ष फकत 4 मतदारसंघां पुरतोच उरला. उत्तर गोंयांत भाजपा 20 मतदारसंघात जाल्यार दक्षिणेत 14 मतदारसंघात मुखार उरतलो. दक्षिणेत आमी 6 मतदारसंघात मातशे उणे पडले तरी सांगे, सावर्डे, मडकय, काणकोण, शिरोड्या ह्या मतदारसंघांनी मेळपी आघाडेक लागून आमी ते भरून काडटले असो विस्वास मुखेलमंत्र्यांनी उक्तायलो. सदानंद तानावडे हांणी मतदार काँग्रेसीच्या दुबळ्या राजकारणाक जाप दितले, तांकां तांचो जागो दाखोवन दितले असो विस्वास तांणी उक्तायलो. श्रीपाद नायक हांणी मतदारांचे उपकार मानले. ही आपली निमणी वेंचणूक हे पक्षाक कळयला, ते प्रमाण निर्णय घेतले अशें तांणी स्पश्ट केलें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज राष्ट्रपती भवनात दुसऱ्या नागरी सुवाळ्यात पद्म पुरस्कार भेटयल्यो. पद्म पुरस्कार हे देशांतले सर्वोच्च नागरी पुरस्कार आसात. हातूंत पद्मविभूषण, पद्मभूषण आनी पद्मश्री ह्या 3 श्रेणींत भोवमान करतात. कला, सामाजीक कार्य, सार्वजनीक वेवहार, विज्ञान आनी अभियांत्रिकी, व्यापार आनी उद्देग, साहित्य आनी शिक्षण, खेळ आनी नागरी सेवा ह्या सयत वेगवेगळे विशय आनी उपक्रमां खातीर हे पुरस्कार भेटयतात. दर वर्सा प्रजासत्ताक दिसा निमतान ह्या पुरस्कारांची घोशणा करतात. फाटल्या म्हयन्यांत 22 एप्रिलाक जाल्ल्या सुवाळ्यात राष्ट्रपतींनी 3 पद्मविभूषण, 8 पद्मभूषण आनी 55 पद्मश्री पुरस्कार भेटयल्ले. लोकसभा वेंचणुके खातीर 76.06% मतदान जालां अशी माहिती मुखेल वेंचणूक आयुक्त रमेश वर्मा हांणी दिल्या. ह्या टक्केवारीत बॅलेट नोटींग तशेंच होम वोटिंगाचो आस्पाव ना अशी माहिती तांणी दिली. 2019 वर्सा लोकसभा वेंचणुके खातीर 75% मतदान जाल्ले अशें तांणी सांगलें. उत्तर गोंयांत 77.69% जाल्यार दक्षिण गोंयांत 74.47% मतदान जालें. जाल्यार वेंचणुके दिसा म्हळ्यारूच 7 मेक 13 कागाळी नोंद केल्यो. जाल्यार आचारसंहितेचो भंग केल्ल्या खातीर 38 कागाळी नोंद जाल्या. हातूंतल्या चडशा कागाळींचो विलो लायला अशें तांणी म्हळां. चडशा मतदारसंघांनी 80% परस मतदान जालें अशें तांणी हे वेळार सांगलें. स्वयं पोर्टला वरवीं एनसीईआरटीन सुरू केल्ल्या ऑनलायन अभ्यासक्रमाचो लाव राज्यांतल्या भुरग्यांनी घेवचो अशें आवाहन राज्य शिक्षण प्रशिक्षण संस्थेन केलां. 22 एप्रील 2024 ते 30 सप्टेंबर 2024 मेरेन लेखाशास्त्र, वेवसाय अभ्यास, जीवशास्त्र, रसायनशास्त्र, अर्थशास्त्र, भूगोल, गणित, भौतिकी, मानसशास्त्र, इंग्लीश आनी समाजशास्त्र अशा 11 विशयांत 11वी आनी 12वी वर्गां खातीर 28 ऑनलायन अभ्यासक्रम सुरू केल्यात. ह्या अभ्यासक्रमां खातीरची नोंदणी 15 एप्रिल सावन सुरू जाल्या आनी 1 सप्टेंबर 2024 दिसा बंद जातली. शिक्षक आनी पालकांनी ह्या अभ्यासक्रमांत वांटो घेवन आशय आनी विशय हांचे कडेन वचपाच्यो पद्दती जाणून घेवच्यो अशें राज्य शिक्षण प्रशिक्षण संस्थेन मागलां. भौशीक कागाळीचें निवारण करपाक PWD गोवा मोबायल ॲप उपलब्ध केला. पिवपाचें उदक, मलनिस्सरण, खड्डे, स्पीड ब्रेकर आनी रस्त्यावेलीं चिन्नां ह्या संबंदीच्यो कागाळी हाताळपाक ह्या ॲपाचो वापर करूं येता अशें भौशीक बांदकाम खात्यान लोकांक आवाहन केलां. हे iOS आनी एंड्रॉयड फोनार उपलब्ध आसा आनी ॲप स्टोरावेल्यान डावनलोड करचें. ह्या ॲपा वरवीं खात्याक कागाळीचें अचूक स्थान आनी ह्या विशींची म्हायती मेळटली, जाका लागून त्यो कागाळी बेगोबेग निकालांत काडपाक शकतले. नागरिकांक केल्ल्या कागाळीची सद्यस्थिती जाणून घेवपाक मेळटली आनी कागाळ सुटावी जाल्ल्याची सूचनाय तांकां मेळटली. मजगतीं एक हेल्प डेस्क 24 वरां 7 दीस उपलब्ध केला अशें खात्यान कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.